हाय फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही सगळे? आहे ना बरे? आम्ही आहे. आनी ऐसा तुम्ही मेळपा येयला ना म्हाका कामाचें मातशें टायम मेळना, चड काम आयत राश येता राती काय टायम जाता राग्यार जायना काय. ओके. आनी फ्रेंड्स तुमकां हांव एक विचारपा सोदतां, हांवें अशें कितें वायट केलां? कोण एक मनीस म्हाका सांगता यूट्यूबार तूं खंय हांसताय. हांवें म्हणलें हांसती, हांवें कितें वायट केलें? कांय वायट केलें ना न्हू म्हाका हांसपाक. आं धाकलो असो एक व्हिडियो केला तुमकां विचारपा लागून मुद्दम. कोणाक त्या मनशाक जेलस जाता आसतली. हांव व्हिडियो करतां तुमकां दिश्टी पडटा म्हण त्या मनशाक जेलस जाता, ताका लागून तशें करून म्हणटा तो. कळ्ळें तुमकां न्हू? ताका लागून तुमकां धाकटो असो व्हिडियो केला. आनीक म्हाका शेतां गेलेलें. कळ्ळें तुमकां न्हू? तें थोडें दाखयता तुमकां वेपार आमगेलो मातसो जाला व्हडलो आतां. ओके. आनी राती खंयच्या टायमार हांवें काटाळी घायलेली, ताका नुस्तें लागलें तेंवूय तुमकां दाखयता. कळ्ळें? बाय. आनी त्या मनशाक लागून हो मगे व्हिडियो तुमी शेअर कराय, लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय. कळ्ळें न्हू? ओके. यूट्यूब फॅमिली शेतां येयलां, ताच्या शेतां येयलां. आजून दाखयता हें कितें वेपार येयला. आजून दाखयलो एक पाटें हांवें न्हू, आतां दाखयता चोय. आतां मातशें व्हडलो जाला वेपार दाखयता. कोंकण बी तवशीं चोय तवशीं काय चिबडां म्हणून खबर ना. चिबडां आसता तेंचो तवशीं. पणगां वाल बरी जाल्या ताचे. वाल ही काळंगां आनी हें मगे मिरसांगे रोंपोचे कितू पयस तेका आतां चोयलां न्हू. ही थिंगां मोकी आहाय, मुळ्या भाजी आहा, गोड्डे, तांबडी भाजी, कोकोण दुदी, चिटकी मिटकी चोयलां न्हू. आमी न्हू राती काटाळी घायलोली. दिसा नुस्तें कांय मेळना हिंगा, बोटी वचनाय. ताका लागून बेश्टी काटाळी घायलोली मुगे चेड्यान. जायत लागलोलें नुस्तें, तामशे आनी कितें तें कुल्ल्यो, मोटे सुंगटां जायत लागलोलीं. तुमकां दाखयता हांव आहा. ही राती मातसो काळोख पडटा, उजवाड पडना, तितले लायट देखून पेटयल्या ताका लागून आनी काळेंच जाता. ओके दाखयता नुस्त्याचो हें.